साहब जमड़ा साम से सेक्रेटरी नॉर्थ गोवे सचिन किटलेकर आमचे पंच योपे आसा मिस्टर मनोज पालकर ब्लॉक प्रेजिडेंट ऑफ सांत आंद्रे। आज म्हाका दिसता आमी कितलेशे इशू घेतले आनी सरकारा पर्यंत पावयले ह्या काळांत आनी अजून पर्यंत जो मेन कॉज जो आमकां टुरिजमाक इफेक्ट जाता टुरिजमाक आनी टुरिस्ट जे येतात जावं लोकांक जे आमचे गोंयचे सुशेगाद ब्युटिफूल म्हणटाले ह्या ज्या बीजेपीच्या काळांत जशे गोंयांत घातक गोंयकार गोंयांकूच न्हू घातक हे आमच्या फुडल्या जनरेशनाक यंगस्टरांक जाल्ले आसा आनी तितून एक म्हणटा ते ड्रग्स आनी ड्रग पेडलर इतले वाडले ड्रग पेडलर आमी दररोज हेचेर उलयतात लोक चर्चा करतात पूण हो सरकार बीजेपीचो आहा ताका कांय पडलेलें ना। एक शॉकिंग न्यूज आयज जेन्ना आमी पेपर उगडटा आनी पळयता कितें बरी गजाल सरकारान केला हे दिसना जो ड्रग्स आमी हांगा आनी खंय पावता तो दिसता आयज तो ड्रग्स आमच्या नेबरिंग स्टेटाक धल्लो घेता आनी तो थोडो न्हू आनी तो खंयच्या क्वॉलिटीचो कोकेन म्हटल्यार व्हडलो ड्रग हो ब्लॅक कोकेन आनी तो सुद्दां थोड्या अमाउंटाचो न्हू 15 करोडाचो ड्रग जेन्ना धरता आनी तो गोंयांत सप्लाय जाता म्हूण कळटा जाल्यार आमचें सरकार न्हिदलां। आनी खुबशे गजाली अशें आसा की आमी म्हणटा की गांजा धरले आनी धरले आनी हो जो ड्रग्स जो घातक खरो आसा त्या ड्रग्सा पर्यंत सरकार खंय केन्ना पावतले काय कितें हे बारीक आसा ते धरून लोकांक हे करतात पण तितूंतल्या तितून सरकाराक ही एक आव्हान आसा आनी लोकां पर्यंत इतलो भय निर्माण जाल्लो आसा की ह्या ड्रग पेडलरांक खंय तरी आळो घालतलो काय कितें। फाटल्या खूब आमी वर्सांनी पळयता हो ड्रग्स विलेजान पावलो कॉलेजी स्कूल अशे कितलेशे केसी जाल्ले की नियर बाय नियर ते धरपाक लागले। काल पयर आमी तुमच्या माध्यमांसून पळयला की एक टुरिस्ट टॅक्सीन वयताना थंय घेतलो आनी ओवरडोज जालो आनी जीएमसीन ॲडमिट आसलो। म्हणजे पावलाक तुम्ही हे दाखोवंक सोदतात काय गोंयांत कितें आनी ही कितलीशी गजाल वर्ल्डाक पावली की गोंयांत हेचे जो स्टेट स्मॉलस्ट स्टेट तितून आमी आयज पळयताले कितें ड्रगाचो हब जालो आनी फाटल्या प्रेस कॉन्फरन्साकूय सांगला ड्रग्स हब जावपाक टायम वयचो ना आनी तो ह्या बीजेपीच्या काळांत जाला आनी जे कोस्टल लायनीन जितले एमएलए बीजेपीचे आसले तेंच्या काळांत हो वाडलेलो आसा ड्रग्स। आमी परत गोंयकारांक आवाज उठयलो आमी सांगले पण सरकाराक जाग पडलेली ना सरकार सुशेगाद न्हिदल्या सरकार सध्या एन्जॉय करता फक्त ते पळयतात की ओपोजिशन खंय आसात तांकां कशें तोडपाचें आनी कशें हें करपाचें इतल्यानूच आसात आनी आपलो सेलेब्रेशन चालू आसा तेंचें। म्हाका दिसता सरकारान तुमकां खबर आसतलें की जेन्ना हो सरकार जो लोकांनी दिल्लो सरकार न्हू पयलीं न्हू आनी आतांय न्हू लोकांक दिल्लो म्हणून तांकां एमएलए खंय तरी करून व्हरपाची हें जालें आनी तो सरकार जेन्ना वच सेरेमनी आसली तेन्ना म्हाका दिसता कितले तरी 6 करोड कितें म्हणले बाकीचे जे बारीक जो लोकां कडेन जे वस्तू आसा बेजीक नेसेसिटी आसा ती पावपाक तांकां जायना। तेंचे लिडर येता हांव परत सांगता तेंचे लिडर येता हांगा मजा मारता ओवरडोज करतात हे ड्रग्साचे सगळे यूज करतात
आनी कितें इन्सिडंट जाले उपरांत आमच्या पुलीस फोर्साक कामांक लायता. मात एक इन्सिडंट गोंयकारांच्या खातीर जाता तेचेर लक्ष ना. आमचो जो खरो भुमीपुत्र हांगा आसलो आहा तेंचे लक्ष ना. तेंकां कितें प्रोवायड करपाचें हें ना. 6 करोड तुमी थंयसर तुमच्या सेलेब्रेशनांक करूंक शकता आनी आमच्या सेफ्टी खातीर कांय करूंक शकना. गोंयच्या आयचे आमी कितलेशे व्हिडियो पळयतात जो बाकीचे लोक घालता की हो सरकार म्हणटा तो सेफ ना. आतां सेफ्टी ना जाल्यार तुमकां जर जायना जाल्यार एक प्रिकॉशन तरी घेया न्हू. आनी आतांच्या डिजिटल वर्ल्डांत CCTV इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. खंय CCTV कोणी घातल्या ती चलना आनी कितें जाल्यार चलना. फक्त घालतात आनी जनतेचेर घालतात. म्हाका सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करचें आहा तुमी 6 करोड हेका मोडल्या न्हू आनी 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 थोडे पयशे मोडा आनी प्रत्येक जाग्यार CCTV घाला. बरे CCTV घाला मेन रोडार घाला ज्या जाग्यार हे अशे चोर डेकॉल्टी ड्रग्स आनी बाकीचे अनवॉन्टेड जाता पळय ते तरी प्रिकॉशन जातले. आयज पेरंट सुद्दां आपल्या स्कुलाक भुरग्यांक पायतना भियातात. एका स्कुलान कसली गजाल खरी खोटी आमी नको पण वाचता आमी पेपरार की कोण तरी येयले भुरग्यांक किडनॅप जाली. मे बी रुमर्स आसूं शकतात आमी सांगूं शकना. पण कितें आहा लोकांच्या पेरंटांक आयज भंय पडला कारण ह्या सरकाराचेर लोकांक विश्वास ना. तेन्ना हांव मागतां की तुमी जे इन्स्टिट्यूट्स आहा एज्युकेशन इन्स्टिट्यूट धरा आनी कसली इन्स्टिट्यूट आहा तेंकां तुमी सरकारान एटलिस्ट मेन रोडार तरी सरकारान आपल्या फंडा कडून CCTV प्रोवायड करचे. आमी जाणा तुमकां केन्ना सरकारान तुमी चलयतात बाकीचे तुमकां सेलेब्रेशन करपाक पयशे आहा तुमच्या कडेन. पण गव्हर्मेंटाचे थोडे लोक आहा तेंकां तुमकां पयशे दिवपाक तेंची सॅलरी कडेन पावना. केन्ना केन्ना 2-3 म्हयने तुमचो पगार पावता. तेन्ना हांव मागतां की तेचेर लक्ष घालचें सगळ्यांनी. हो ड्रग्स म्हणटा तो तुमी पळयल्यात की जेलीन सुद्दां मेळ्ळो आहा पण तेन्ना तुमी प्रिकॉशन करूंक ना प्रिकॉशन घेवंक ना तेन्ना. आतां असो वाडला की कन्सेंटमेंट येवपाक लागल्यात. 15-15 करोडाचे कन्सेंटमेंट हे आतां हांगा येवपाक लागल्या. म्हणजे तेंकां जे कोण ड्रग पेडलर मेन आहा थंय तुमी पावात ना म्हणून तेंकां दिसता गोंयांत कितें रे गोंयांत आमी कशें व्हरूंक शकता. म्हणजे सेफ्टी कांय ना हो जाल्लो आसा आनी तेचे परिणाम घातक जावपाचे आहा गोंयांत. आनी तेचो परिणाम प्रत्येक आमच्या इकनॉमिकाचेर पडटलो प्रत्येक धंद्याचेर पडटलो. तेन्ना हांव मागतां सरकारा कडेन तुमी जागे जायात मातशे तुमची यंत्रणा मातशी एक्टीव करात आनी गोंयकारांक मातशे एटलिस्ट तुमी बेजीक नॅसेसिटी दिनात तर सुरक्षा तरी प्रोवायड करा तुमी. आयज आमी पळयलां की बांगलादेशी कोण आयल्ले कोण खंय आसले ते एस्केप सुद्दां जाले. तुमचो ट्रॅक रेकॉर्ड कांयच ना थंयसर. एक्सिडंट केसीस वाडल्या आं रोड बॅड जाल्लेले आसा. आं डेली आमी लोक पळयता की एक्सिडंट जावन एक नाल्या 2 तरी म्हाका दिसता हे जाता मरण पावतात. लोकांची सुरक्षा खंय पावल्या एटलिस्ट तुमी सुरक्षा दिना प्रिकॉशन तरी करा ना तेंचे. सो हांव मागता सरकारा कडेन आनी लोकां कडेन हेचेर मातसो तुमी आवाज उठोवपाक जाय कारण हो सरकार न्हिदलेलो आहा आनी तेंचे जे मंत्री आहा ते न्हिदलेले आहात. कारण तेंकां फक्त सगळ्यांक एक करून बरी झेम आनी एन्जॉय करपाचे आहा. तेंकां ऑपोजिशन कोण नाका पण तेंकां खबर ना ऑपोजिशन जे लिडराचेर जाणा ऑपोजिशन एक लोकांचेर जाणा लोक आसात ऑपोजिशन ते लोक आवाज उठयतले तेन्ना तुमी जागे जातले काय कितें. ड्रग्सचे कोण इनवॉल्व आसा पळय ड्रग्साचे कोण इनवॉल्व आहा ते म्हाका दिसता सरकारान काडूंक जाय खबर. कारण इनवॉल्व आहा ते आमी पळयलात इनवॉल्वमेंट खुबशे इनवॉल्वमेंट म्हाका दिसता कालंगूटचो एम एल ए म्हाका परत आयात करून दिवपाचे आहा कलंगूटचो MLA मिस्टर मायकल लोबो
जेन्ना पर्रीकराचें बाय इलेक्शन आसलें जेन्ना तो रक्षामंत्री आसलो आनी रक्षामंत्री आसून तो परत हांगा सीएम म्हणून आयलो आनी तेणी बाय इलेक्शन आपलें केलें त्या इलेक्शनाक तेचो स्टेटमेंट तुमी रेकॉर्ड करा आनी त्या स्टेटमेंटाचेर तेणी म्हटलां की पर्रीकराचें इलेक्शन म्हणून आपूण ओगी आसा त्याच्या उपरांत हांव जे ड्रग पॅडलर कोण कोण आसा कोण कोण इनवॉल्व आसा तेचीं नांवां आपूण डिस्क्लोज करतलो आतां हें तेणी कित्याक तो मनीस आसा पळय तो स्वार्थी आसा आनी त्या स्वार्थाचेर तेणी हो स्टेटमेंट केलो तेन्ना कारण ताका मंत्रीपद दिवंक नासलें आनी जशें मंत्रीपद दिलें तोंड बंद जालें जशें मंत्रीपद सरकारान हेका काडपाचो केलो हांगा उडकी मारली आनी काल तेचो स्टेटमेंट हांव परत रिपीट करता तेणी म्हटलां कितें आपूण व्हडली चूक केली की ह्या हितून आपूण आपल्या बेनिफिटा खातीर गेलो म्हणून तेणी आनी हांवूय सांगतालो ही चूक तेणी ह्या तिनीच न्हू हे जे आमदार सगळे गेल्या तेणी आपल्या बेनिफिटा खातीर गेल्या कारण हेणी म्हटलें काय हेका खबर आसा तेणी देवा फुडें हे घेतला तेका खबर आसा देवाचो दाणो पडटना कसो पडटलो तो म्हणून आतांच बाबा चूक मागया म्हणून आपूण बीजेपी सोडून गेलो आपल्याक हे गेले ते गेले गेलो आपल्या बेनिफिटा खातीर दुसऱ्यांनी वयचो न्हू म्हणटा तो ऑलरेडी तूं गेलो मरे भितर लोकांक फटयलें तुवें आमच्या पार्टीक तुवें फटयलें ज्या पार्टीन तुका भितून ओपोज आसतना भितून घेतले व्हडले पोस्ट दिले तुका जाय तशें हें दिलें ज्यांनी तुका सगळें वेलकम केलें तेंच्या तुमी खोट मारलें जाल्यार आनी ज्या बीजेपीन तुका आमदार केलो झॅड पी केलो उगडास करून दिता तूं झॅड पी पयलीं जालो आनी तेच्या उपरांत तूं आमदार जालो दोन फाटी बीजेपी खातीर त्याचेर तुवें खोट मारून परत तूं हांगा येयलो आपल्या बेनिफिटा खातीर जशें बेनिफीट कळना जाले इलिगेलिटीज तुवें केला म्हणून जाले बीजेपीन कारण इलिगेलिटी केले बीजेपीन केला म्हणून तो शुद्ध जाता आतां लोकांचो ताका भंय आसा म्हणून पयलींच सादूर रावता पूण पयलींच म्हटलें सॉरी म्हणून आतां तिणें सॉरी म्हणचें परत नाजाल्यार हीं नांवां कोण आसा ती डिस्क्लोज करची जेन्ना बाय इलेक्शन जाल्लें पळय तीं नांवां तुवें डिस्क्लोज करची बाय इलेक्शनाक तूं पर्रीकराक तुवेंच्या इलेक्शनाक तुवें सांगलेलें परत हांव कोण जाय तुवें डिस्क्लोज करची नांवां की हेका हीं नांवां खूब खबर आसतली सो हांव मागतां परत क्रायम ब्रांचान हेका पयलीं भितून घेवचो आनी कारण आमी पयल्यार ते कोस्टल लँडींग जर कलांगूट एक टायम कलांगूट बागा म्हणटा पळय ते लोक सुशेगाद आपले बिजनस करताले सगळे हे करताले हो जेन्नाच्यान आमदार जाला पळय तेन्ना त्या लायनीची आमची कोस्टल लँडीची हेच जाल्या बागा बिगा सगळे हे कोस्टल लायन आसा पळय कलांगूट आमच्या इंडियनूच न्हू अख्ख्या वर्ल्डाक फेमस आसले कलांगूट आनी बागा म्हणटा पळय ते अख्ख्या वर्ल्डाक फेमस आसले हे असले आमदार निवडून येयल्यात आनी ते सो गोंयकारा कडेन मागता असल्या आमदारांक तुमी केन्ना निवडून दिवचे न्हू ते गोंयाचे बरें करून येवंक ना तुमकां दिसतलें की हांगा तरी मातशें खंय तरी रस्तो बरो केलो आनी पेवर्स घातले दिसतले ते डेवलॉपमेंट न्हू आयचे डेवलॉपमेंट जर गोंयाक जाय जाल्यार गोंयाचे डेवलॉपमेंट फक्त गोंयकाराची अस्तित्वां आनी आमची जी ट्रेजरी आसा आमची नेचर आसा ते वाचोवपाची आमकां गरज आसा आयज आनी ते वाचयतले जाल्यार असले आमदारांक तुमी निवडून दिनाकात जे सेल्फीश आसा जे तिणें स्वता म्हटला आपली चूक जाली म्हणून माफ करनाकात कितलेदां चूक करतलो तूं आनी परत परत चूक करतलो म्हणटा आपूण बीजेपीन आसलो त्या दिसा तुमी स्टेटमेंट मारलो आमच्या काँग्रेसीन येयला आपूण पयलीं जर पासून काँग्रेसमॅन म्हणटा तो लोकांक फटयता आसले म्हणजे रिप्रेजेंटेटीव तुमी रिजेक्ट करूंक जाय तोच न्हू अशें कोणीय जावं असले रिप्रेजेंटेटीव तुमी नाकार दिवंक जाय आनी तेंकां जेन्ना आमी उडयतले आनी एकूच हत्यार आसा इलेक्शनाक जेन्ना फेस करतले तेन्ना तेन्ना आमी तेंचो पांय उतारा करतले तेन्नाच खरो आमचो विजय जातलो आनी गोंयकारांचो विजय जातलो आनी गोंयकारांची रक्षा जातली आनी ह्या गोंयाक आमी कितें तरी दितले म्हणून दिसतले अशें दोन अशे आमदार थोडे आसात तेंकां तुमी घरा धाडपाची गरज आसा म्हाका दिसता हे ड्रग्स सप्लाय जाता त्या पुलिसांक खबर आसा कितें पळय कशें आसा न्हू खबर सगळ्यांक आसता मात हो सरकार हांवें सांगलां पयलींच हे मंत्री बिंत्री इनवॉल्व आसता ते बरे जाले हे बीजेपीचे सरकार येयल्ल्या तेंचे अशें जालां की आमी बाबा गोंयांकूच इतकेच घेतला काय कितें आनी तेचे कार्यकर्ते जाल्यार कितें ते इनवॉल्व जातात ते आमच्या
जे डिपार्टमेंट आ पुलीस डिपार्टमेंट तेंका तेंका हे करपाक लागल्यात. आमची हांवें पयलींच म्हटल्या आमची पुलीस यंत्रणा अशें आहा की तेंका सक्षम आहा फुडें पावलं उडपाचें. मात तेका सरकारान फ्री हँड दिवपाक जाय, फ्री हँड दिवपाक जाय, नाल्या फ्री हँड दिना. आनी जर अशें गजाल जाल्यार जो आमी म्हणटा रक्षा करपी जो आमचो पुलीस डिपार्टमेंट आसा फूल होम मिनिस्ट्री आसा पळय, ते जेन्ना आमी तेका मजबूत दिले तेन्ना तेंचे हे दिसतले. कारण ते आहा तेन्ना आमी सुशेगाद आसता न्हू. तेंकां जर तुमी खंयच्या काय यूज केला, आतां आमचे पळयलां तेंच्यांनी की सोनाली उगट हांकां हेच्या वांगडा तुमी सगळ्या पुलिसांक कामाक लायल्यात, थंयसर तेच कामाक लायल्यात, बाकीचे डेकोरेटी बाकीचे वाडल्यो. त्या खातीर तेंकां ड्रग पॅडलरांक आतां हें जाता. आतां एक केस अशी गेली थंयसर आमची पुलीस यंत्रणा धाडली मेन ते कोण ते हांगाच्या आमी कन्सेंटमेंट हाडया रे बाबा, तो जर आयज मुंबय धरून उरलो तर हांगा पावतलो आपलो. हांगा पावल्यार आमकां खंय पावता, आमी फक्त पळयता की हेच्या हितून हे धरले, गांजा धरलो, हे धरले, ते धरले. मेन ड्रग्स व्हडले आहा ते तुमी खंयसर केन्ना नश्ट करतली काय, हे वाडत वयतले. आनी आमच्या जनरेशनाक आनी आमचें नांव जे गोंयाक आमी सुंदर गोंय म्हणटा आख्या वर्ल्डाक आहा, ताका मागीर लोक हे नांव दिवतले.